प्रीतीच्या बाबणीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार, आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 11वो विस्वर. वड 1-4 पर्यान लूक चॅप्टर 11:1-4. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. जेजू एके कडेन मागणें करून आसलो आनी ताणें तें सोंपयले उपरांत ताच्या शिसांतल्या कोणाकल्यान ताका म्हणलें, सोमया जुवावान आपल्या शिसांक मागणें करूंक शिकयलां तशें तूंय आमकां शिकय. ताणें तांकां सांगलें, तुमी मागणी करतात तेन्ना अशें म्हणात, बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कशी सगळ जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपटो गिरास दिसाच्या दिसा आमकां दी, आनी आमची पातकां बोगोस, कित्याक आमचेर चुकलेल्यांक आमी बक्षिताव, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायट विघ्नांतली आमकां निवार. प्रितीच्या बाबणीन, आयज जें शिवर्तमान आमी आतांच वाचलां तातूंत आमी पळयता कशे भाशेन जेजू आपल्या शिसांक मागणें करपाक शिकयता. आनी अशें कित्याक घडलें? जेजू सदांच मागण्यांनी आसतालो. जेन्ना तो आख्खी दिसाक लोकांक शिकयतालो, रातचो तो संबंद आपल्या बापाशीन दवरतालो. म्हणटकच शिसांनी जेजूक पळयल्लें की जेजू सदां काल मागणें करता. आनी एक दीस हे शीस येतात आनी जेजू कडेन म्हणटात, सोम्या जुवान आपल्या शिसांक मागणें करूंक शिकयलें तशें तुंय आमकां शिकय. आनी भाव भयणीनो, जीव उतरां जेजून पयलीं म्हणली ताजेर आमी खरेपणी आयज नियाळ करुया. जेन्ना शिसांनी जेजूक म्हणलें, आमकां मागणें म्हणपाक शिकय, तेन्ना ताणें कितें म्हणलें, तुमी मागणें करतात तेन्ना अशें म्हणात, तुमी मागणें करतात तेन्ना अशें म्हणात. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी कोणा कडेन उलयता, आमी सदांच आमची परिस्थिती कशी आहा, ती खंय आहात, कितें खबर आहा, कितें चलता, कितें गरमी आहा, खंय थंडी आहा, भुरग्यांची खबर आहा, अशें आमी विचारता. आनी आमी सजमता की जेन्ना आमी देवा कडेन मागणें करता, आमी तेच भाशेन देवा कडेन मागणें करूंक जाय. कित्याक ज्या भाशेन आमी मनशां कडेन उलयता, आमी सजमता की तेच भाशेन आमी देवा कडेन उलोवंक जाय. पूण जेजू आयज आमकां कितें म्हणटा, तुमी मागणें करतात तेन्ना अशें म्हणात, तुमकां जाय तें म्हणी नाकात, तुमकां जी सोय आहा उतरां उलोवची, तुमकां सोय आहा दुसऱ्या कडेन खबरो करपाच्यो, दुसऱ्यांक विचारपाक की म्हज्या जिवितान अशें घडटा तशें घडटा, दोतोरा कडेन गेल्यार हाणें हें सांगलां, आदवोगादान सांगलां, हें जें आमी एकामेका कडेन उलयता तें सारकें न्हय तें. पूण आमी तेच भाशेन आमच्या देवा कडेन उलयता आनी आमी सजमता की तें आमचें मागणें, कित्याक देव कांय नको, ताका इतलो संवसार पडला आपल्या तकलेचेर, ताज्या इतलो भार पडला की आमी ताका मागणेंनी सांगपाची गरज की अशें घडलां तशें घडलां, घरकार अशें करता, बायल अशी करता, भुरगीं अशें करता, पात्रांव असो करता, शेजारी अशें करतात, आनी हे सगळ्यो खबरो आमी मागण्यांनी करता. पूण आयज भाव भयणीनो, जेजू कितें म्हणटा, तुमी मागणें करतात तेन्ना अशें म्हणात. आनी ताच्या उपरांत तो आमच्या बाबा जी आमी पोपटा भाशेन म्हणटा तेच मागणें ताणें शिकयलें. पूण ताणें तें मागणें शिकोंक ना आमी पोपटा भाशेन म्हणपाक, ताणें आमकां कशें मागणें करूंक जाय ती सजमणी दिवपाक ताणें तें मागणें शिकयलें. म्हणटच भाव भयणीनो, आयज जेजू शिसांक म्हणटा आनी तुका आनी म्हाका म्हणटा, तुमी मागणें करता तेन्ना अशें म्हणात, आमी म्हणूंक जाय तूं बापा पवीत, तुजें राज येवं, तुजी खोशी जावं स्वर्गार तशी संवसार जाता. आमी म्हणटा बापा तुजी खोशी जावं जावं न्ही स्वर्गार, तुजी खोशी जावं न्ही आमच्या फॅमिलीन, तुजी खोशी जावं न्ही म्हज्या जिवितान, तुजी खोशी जावं न्ही म्हज्या कुटुंबान, तुजी खोशी जावं न्ही म्हज्या इग्रोज मातेन, ज्या भाशेन तुजी खोशी जाता स्वर्गराज्यान, हें आमी म्हणटा. पूण भाव भयणीनो, खरेपणी देवाची खोशी आमच्या जिवितान घडटा काय? वय आमी पोपटा भाशेन तें मागणें करता, पूण आमी केन्नाच त्या उतराचेर नियाळ करिना.
आमी कितली उतरां उलयता आनी भाव भयणीनो जेन्ना आमी इतली उतरां उलयता खरेपणी ती उतरां आमी पाळटां काय समजा आमी आमच्या भुरग्यांक सांगलें भियेनाका बाबा आयज तुका आमी बरें बरें चिकन रांदता आयज तुका आमी मॅकडॉनल्डान वता आनी भुरगें इस्कॉलाक वता आनी हे तो उमेदीन पळयत आसा की आपलो पांय मायन सांगलां तें मॅकडॉनल्डान वतली म्हणून ती आतां उमेदीन रावतात आनी आमी आतां त्या भुरग्याक जें सांगलेलें तें करिना जाल्यार त्या भुरग्याचें भुरग्याक आमी खरेपणी जें सांगलें तें आमी करिना आमी दोंगे भाशेन आमी बिश्टी आमी भुरग्यांक फटयता कितले फाटी आमी मागण्यांनी देवा कडेन सांगता सायबा तूं म्हाका तें दी आमी आमी एकामेका भेसेन भासाभास करता देवा बरोबर आमी एके कडेन ताचे बरोबर ताका सोदता तूं म्हाका अशें कर हांव तेका हें करतां आमच्यान भाव भयणीनो देवा बरोबर अशें करूंक जायना आमकां जाय आमी देवाची खोशी केल्ली आमकां जाय आमी देवाचें उतर पाडलें आमकां जाय ते देवाची खोशी जी स्वर्गार आसा ती आमी ह्या संवसारान आमच्या जिवितान करपाक आनी ती खोशी आमच्यान खोशी भाशेन करूंक जाता फकत ताज्या उतरा वरवीं म्हणटकच ज्या जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता आमी त्या उतराचेर नियाळ करता आनी तें उतर आमी पाळटा आनी आतां त्या उतराचेर नियाळ करून तें उतर आमी देवा कडेन उलयता आनी तें उतर आमच्या दिसपट्या जिवितान आमी करता आतां खरेपणी आमी देवाची भुरगीं जाता जें देवान आपल्या उतरान सांगलां तें आमच्या जिवितान घडोवन येता आनी तेन्ना भाव भयणीनो जी उतरां जेजून सांगलेली तुमी मागणें करतात तेन्ना अशें म्हणात तें अशें म्हणपाक म्हणजे कितें ताज्या उतरां प्रमाणे म्हणपाक ताज्या उतरां प्रमाणे आमी उलोवपाक ताजें उतर आमी पाळूंक आमच्या दिसपट्या जिवितान तेन्नाच की आमचें मागणें खरेपणी खतखतीत जातलें तेन्ना आमचें मागणें खरेपणी देव आयकतलो तेन्ना आमचें मागणें खरेपणी देवाच्या खोशी प्रमाणे जातलें आनी आमी देवाची खोशी ह्या संवसारान पाडूंक आमी पावतले हेंच करपाक आयजसान आमी सुरवात करुया तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगल्यांक आमच्या सर्वंडारा जेजूची कृपा आमच्या सर्गींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.